इतली बिल आमी पयशे हाडप म्हणजे भरप म्हणजे पगार येतलो कितलो गव्हर्मेंट आमगेलो रे पूण आमकां खावपा लागला तो काम करून करून थकले पळय लोकांनी आमी पयलीं कंप्लेन करताले हें करता तें करता म्हणून आतां आमचेर हें ऑपोजीट येयला सारखे तेच सारखे गोंयांत कितली फॅमिली आसतल्यो सो 6000 इंटू 2 फॅमिली कर की इतले पयशे गव्हर्मेंट कित्याक खाता तुवें लोकांले 2 दीस लीव घातली कितली फॅमिली काल हांव उबो आसलेलो पळय कितले लोक बोळ मारून मारून गेले फ्लॅट एसी पयलींचे एकूच रेटिंग येता एक्चुअल आमकां बिल जातालें पयलीं तो डिमांड आमी कॅल्क्युलेट करता पळय तेका लागून बिल वाडटा हें करपाक गरज कितें पयलीं सारकी नासलें सिस्टम पूण पयलीं सर सिस्टम सारकी नासलेली हें करपाक गरज कितें ते जीआरसी आमकां जॉयंट रेग्युलेटरी कमिशन आसा ते आनी आमकां सांगनाका ते पयलीं आमगेले सीआरझेड सीझेडएमपी आनी हें तें गव्हर्मेंटाचें इम्प्लिमेंट कर म्हणलें एज पर द स्टँडर्ड स्कीम आपण म्हणतो इम्प्लिमेंट जाला तेका लागून ते इफेक्ट जाला आता इफेक्ट तुका न्ही सगळे लोकांनी सगळ्या लोकांक हो त्रास न्ही खुबशे जाणां हांव कितें म्हणटा हो लोकांक आतां अननेसेसरी त्रास न्ही सर्वीस करप लोकांनी आमी 2 टायम्स पेनल्टी पडटा एक सिंगल टायम्स मला ओके आयली गव्हर्मेंट हय इंटू 2 करता 2 रुपया जाल्यार 4 रुपया आता आमकां 5 रुपया मिस्टेक माझी मिस्टेक न्ही किती पयशे तुम्ही म्हणून बट हे बदल खर्च केला ती माल पडटा फॅक्ट कशें आहा अचानक जर इतली बिल म्हाका फ्लॅटांत येवपाक लागली 8,000 रुपया म्हाका कांय इंडस्ट्री ना कांय ना आतां दत्राज म्हाका मेळवा म्हणून तूं जालें हें जॉयन जावपाक कारण म्हाका हें जालें आतां आयज हांवें 7-8 भरले काल भरले जाले परत म्हाका 4,000 हांगा भरपा लायले इंजिनियरान 1,000 घेतलो मागीर टायपिस्ट करपाक तेणी 3,500 घेतले 350 घेतले म्हळ्यार हे भरून हांव 14-15,000 खर्च केलो आनी 2 दिसान लीव काडून रावलो पळय मागीर इतली बिल आमी पयशे हाडप म्हणजे भरप म्हणजे पगार येतलो कितलो गव्हर्मेंटान तेजे भर घेवपा जाय न्हू आतां गव्हर्मेंट आमगेलो रे पूण आमकां खावपा लागला तो अशें दिन हें गरजेचें अभियान आनी कितें हे आमी काम करून करून थकले पळय लोकांनी आमी पयलीं कंप्लेन करताले हें करता तें करता म्हणून आतां आमचेर हें ऑपोजीट येयला आनी 4,000 भरले परत भरपा लायले म्हाका आतां टोटल कितले टोटल म्हाका आतां 15,000 भरले लायटी बील धरून सगळे लायटी बील भरून 3,000 ते इंजिनियराक दिले हांवें 3 दीस स जाले आनी हे 4,000 भरपा लायले आनी पयलीं मिटरूय बरें आसलें ते फिरताले घुंवताले पळय ते मिटर सारकेले हे डिजिटल मिटर आमकां कोता येवपा न्हू आनी हांव स्मार्ट मिटर हाडूं सोदता ते आमच्या हड्याक घालपाक सोदतात आतां कितें चल्लें तें भयानक वातावरण चल्लां सद्या हांव एकट्या तेगे बाबड्या हिंसा हें घेवन म्हण लायटी बिलां विचारपा आयलें इतल्या हांगा कपीश मेळ्ळो पयल्या कपिशा प्रॉब्लेम तेज्याकूय व्हडलो तेगे शॉपा बील तेका आयलां पळय 6,000 रुपया 7,000 रुपया कपिशा बील पळयल्यार तेगे फ्लॅटा बील आयलां 8,000 रुपया आनी प्लस तेका आनी कितें कोण एप्लिकेशनां माती गोबर कसलो डायग्राम काडपा लायला तेगे जालें ते 16,000 रुपया आतां सो आतां लोकांनी ही बील भरप काय लोकांनी आपणाक कितें आसता तें सेवींग करप म्हाका कांय कळना एक वटच्यान आमच्या पात्रांव म्हणटा सगळें खंय हें केलां कितें अंडरग्रावंड केबलींग केलां हें केलां बरी वस्त ती अंडरग्रावंड केबलींग केलें सगळें आतां अशी परिस्थिती येयल्या घरा फॅन ऑन करतना भंय दिसता कित्याक तेगे हिंसा शॉपां भितर 3 बल्ब चलता आनी एक फ्रीज चलता आनी तेका बील आयलां ते 7,000 रुपया आनी आमी आतां ही वचोन मेळ्ळो सो हीन आमकां थोडे टॅक्निकल टर्म्स सांगलें हें करप तें करप तें मिटराचेर हें रिडींग पळोवप आमी पळोवपाक शकता बारीकशे आमगे असोयड्या समज जर तुवें पळयलें असोयड्या चडशे आमगेले बारीक लोक आसा म्हळ्यार बारीक समाजा लोक आसा तांकां बाबड्यांनी तेंच्यांनी तें मिटर वाचप कशें अशें जर गोव्हर्मेंट इन फ्युचर जर चिंतता की लोकांनी जर हें मिटर रिडींग करपाचें जाल्यार गोव्हर्मेंटान एक सगळे सिटीजना खातीर 3 म्हयने एक क्रॅश कोर्स करचो पडलो सो मिटर कसो वाचप तो लोकांक शिकोवपाक पडटा गोव्हर्मेंटान कित्याक ह्या बिलाचेर कितें चार्जीस बी आसा ते म्हाजे जाल्यार तकले वयल्यान गेले हांव तरी मात शिकला सो हें जर म्हज्या जर तकले वयल्यान वयता जाल्यार बारीक लोकांनी कितें कळटलें सो हें आतां स्मार्ट मिटर म्हणटी आनी वस्त बाबा भयानक जाल्या ती आमी आतां एक असोयडे बी आमी सिग्नेचर घेवन आमकां तें नाका म्हणून सांगता सो आतां हें कितें करप म्हणून कळना हें बिल पळयल्यार भंय दिसपाक लागले पळय फ्लॅटा बील गेले 8,000 रुपया आनी आतां हें पळय तेणें हें चलन भरलां पळय 3,942 रुपया तें प्लस तेणें डायग्राम काडपा आनी 1,500 रुपया दिल्या तो कोण भुरगो येयले तेका 350 रुपया आनी कोणा 500 रुपया हे पळय हो डायग्राम काडला सो हे बारीक लोकांक बाबड्याक कितें हें सतवणूक की म्हाका कांय कळना पयलीं तें मिटर आसलें तेंच बरें आसलें पयलीं बिलांय बरीं आसलेलीं
कांय कळना कितें चल्लो म्हूण कांय कळना आमकां. मात खंय लायटी बी लावना खंय तरी पिवणूक करप ही लोकांली ग्राहकाली अशी दिसता तुका? ना पळय बारीकशें मरे तुवें चिंतून जर पळयलें न्ही आतां पळय एक कपिशा समज एक नॉर्मल एक फ्लॅटा धर तूं ऑन हायर सायड एक 2000 रुपया बील येतालें. सो आतां ताका बील आयलां 8000 रुपये. सो 6000 रुपये ताका बील एक्स्ट्रा आयलां. 1,500 येता पयलीं 1,500 बील येतालें खंय जर 2000 धर तूं कळ्ळें न्ही. 6000 एक्स्ट्रा आयलां. अशें कपिशा सारक्यो गोंयांत कितली फॅमिली आसतल्यो. सो तेंगेले 6000 इंटू दोज फॅमिलीज केल्यार कोट्यांनी पयसो गोवोरमेंट खंय घालता म्हणून कळना आमकां. काय अंडरग्रावंड केबलिंग केलं तो पयसो बी आमचे कडेन वसूल करता जाल्यार कितें तरी टॅरीफ वयर लावन डायरेक्ट वसूल करपाचो. अशें करून भितरल्यान हें चोरी करून वसूल करपा न्ही. सो हें वायट, ही गजाल सामकी वायट. हें कोणें तरी लक्ष घालपा हेजेर. लायटीची एज पर द GRC प्रमाणे इम्प्लिमेंट जाल्ली आसा. टॅरीफ जे आहा पळय न्ही आमी पयलीं KWHची रिडींग करताले. पूण आतां कितें जालां 3 पॅरामिटर KW डिमांडाचे हें करता. डिमांडाचे केले कारण लोड लोकांलो वाडलेलो सँक्शन लोड आसता तो कमी आसता आनी यूज करता तो डिमांड जास्त करता आनी ताका लागून तांकां खुबशे जाणां मॅक्झिमम म्हजे कडेन नॉलेजी प्रमाणे येयल्ले प्रमाण खुबशे ते तेंचे एनर्जी चार्जीस तांकां पेनाल्टी पडटा आनी ताका लागून तेंची बिलां वाडटा. ते आमी खुबशीं जाणांक ते केसीस म्हाका दिसता 100 एंड मोर दॅन 100 150 लोक अशे येयल्ले तेंचे क्लियर जाल्ले आसा. तेंगे इन्क्रीज ऑफ लोड करून ती क्लियर केल्ली आसा. थोडी कितें आसा KVH आसा पळय न्ही KVH पॅरामिटर. सो एक्चुअल रिडिंग्स आनी जो मोटर जो आहा जो इंडस्ट्री बीन कितें आसता तो मोटर तो युसेज म्हळ्यार खंय तरी वेस्ट जाता तो कावंट जाता आनी त्या रिडिंगाचेर आमी तांकां बील करता. ताका लागून ती म्हाका तें बील खूब जाणां इफेक्ट जालें. पूण तिंगे आतां खुबशीं जाणांनी कॅपासिटर जावं हें चेंज करून इम्प्रूव जाल्लें. सो म्हाजे हिसपान ते थोडे जाणांक तरी पूण अजून आसा ग्रिवन्सी येता. हे नाशें ना खुबशे येता. पूण आमी तेंगेले तांकां ते एज पर द GRC प्रमाणे जे जॉयंट रेग्युलेटरी कमिशनर टॅरिफा प्रमाणे आमी बील करता. आमी आनी जे मिटर आमचे मिटरींग कितें आसा फॉल्टी आसा तो आमी इमिडियटली ते रिप्लेस करून तांकां सॅटिस्फाय करता.